ल्हान भुरग्यांक गोड खूबच आवडटा, तेका लागून आज हांव तुमकां दाखयता अनसाचो शिरो म्हणजेच पायनॅपल शिरा. मार्केटान मोठो रवो, बारीक रवो आनी सामको बारीक रवो मेळटा. बारीक रव्याचो शिरो सदांच बरो जाता. आतां हो रवो बारीक गॅसीचेर बरो भाजून घेवपाक जाय. रवो बरो भाजून आयला म्हणून केन्ना कळटा? जेन्ना रव्याक बरो वास सुट्टा आनी रव्याचो कलर चेंज जाता म्हणजेच लायट गोल्डन कलर जाता. तेन्ना आमकां कळटा रवो बरो भाजून आयला म्हणून. हो रवो बरो भाजून घेतला आनी तुमी पळोवंक शकता रव्याचो कलर स्लायट ब्रावन जाल्लो आसा. हो रवो सेपरेट प्लेटीन काडून घेवपाचो. शिरो करपाक हांवें हाफ कप तूप घेतला, तेतूंतलेंच थोडें तूप हांव कायलीन घालतां. तूप गरम जातकच तेतून 7-8 काजूचे बारीक कुडके करून घेतल्यात. तुपान काजूचे कुडके मातशे रोस्ट करून घेवपाचे. अनसाचे हांवें ल्हान ल्हान कुडके केल्यात. तितून 2 चमचे साकर घालतां आनी थोडें मीठ घालतां. आतां हे अनसाचे कुडके आमकां 4 ते 5 मिनटां शिजोवन घेवपाक जाय. जे कुडके बरे सॉफ्ट जाल्यात, अशेंच आमकां जाल्ले जाय. आतां हांव हांगा 2.5 कप शिजयल्लें उदक घालतां. हांवें 1 कप रव्याक 2.5 कप उदक घातलां. आतां हेतून भाजून घेतिल्लो रवो घालतां. गॅस मिडियम टू लो करून रवो बरो चाळून घेवपाचो. जर तर रवो बरो चाळून घेना जाल्यार रव्याच्यो गुठल्यो जातात. आमकां 1 ते 2 मिनीट रवो बरो चाळून घेवपाक जाय. रव्यान उदक बरें ओडून घेतलां. आतां हांव तेतून साकर घालतां. साकर तुमी अनस गोड किंवा आंबट आसा त्या प्रमाणे घालपाची. साकर मिक्स करून घेता. साकर मिक्स जाले उपरांत तेतून उरलें तूप घालता. लास्टाक थोडेशें तूप घातलें जाल्यार शिरो बरो टेस्टी लागता आनी चड वेळ सॉफ्ट उरता. तूप मिक्स करतकच आतां हांव हो शिरो 2 मिनटां वाफोवन घेतां. शिरो हांवें वाफोवन घेतला आनी गॅस बंद केला. आतां हो शिरो हांव आनी एकदां वेवस्थीत मिक्स करून घेतां. असो अनसाचो शिरो तुमी नक्की ट्राय करात. ही पायनॅपल शिऱ्याची रेसिपी जर तुमकां आवडली जाल्यार व्हिडिओक लायक करात. चॅनलाक सबस्क्रायब आनी नक्की कमेंट करात. तुमचो असोच मोग आसूं.